नमस्कार येवकार. आज 11 मार्च 2026 सीसीपीचे इलेक्शन सुरू आसा. सत्ताधारी गटातर्फे मोन्सेरात पॅनल विरुद्ध टक्कर दिवपा खातीर पणजेकार उत्पल पॅनला बरोबरूच बरेचशे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट पणजेकारांची सेवा करपा खातीर आतुरलेले आसा. तेन्ना जाणून घेवया पणजे शाराविशीं लोकांच्यो कितल्यो आनी कसल्यो अपेक्षा आसा. समीर बाब येवकार तुमकां. नमस्कार. हय, म्हाका एक सांग, आयज पणजे इलेक्शन सुरू आसा आनी ह्या इलेक्शनाच्या उपरांत जे पॅनल येतले तेंचे कडल्यान तुमकां म्हणजे पणजेकारांक कितें एक्सपेक्टेशन आसा? इलेक्शनां दर 5 वर्सांनी येता आणि तुम्ही पळयलें आसतलें की प्रत्येक जे पॅनल फ्लोट करता तांचे जे लिडर असता ते खूब तरेची आश्वासनां दिता आणि तांचो पॅनल निवडून आयलो का मागीर कांय ना, मागीर ते गायब, परत ते डायरेक्ट 5 वर्सांनी परत दिसता. तर म्हजी जे पॅनलाक जे उबे आसा तांचे कडेन विनंती आसा की तांच्यांनी तुमकां जर पणजेकारांनी संदी दिली ती जाल्यार ताजें सोनें करून दाखोवचें. आनी